The 15th Ranmale Mahotsav was inaugurated by Devya Rane at Ravan village in Sattari on Saturday. The three-day cultural festival commenced on 27th Feb and will conclude on 1st March, drawing participation from locals and visitors to celebrate the region's rich tradition and heritage. झगडा रूप घेतलो एलो दुवारार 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 भिक्षा वाढ म्हणून जात रे घातली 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 राम रे लक्ष्मण निघाले वना काढगा पावली केकदी बना राम रे लक्ष्मण निघाले वना काढगा पावली केकदी बना काढगा पावली रे केकदी बना काढगा पावली रे काढगा पावली रे केकदी बना काढगा पावली रे राम रे लक्ष्मण निघाले वना काढगा पावली केकदी बना काढगा पावली रे केकदी बना काढगा पावली रे की आमच्या सगळ्यांचे लोक जे आमचे सगळी आमच्या सगळ्यांच्या पायासंबंध सगळे आमचे मात्र नदी आमची जीवन रेखी म्हणतात नदी जावली मात्रे जावली आमच्या खातीर आमचो सगळी भाग इतको सुंदर आणि समृद्ध आसा आणि निसर्गाच्या मदीं आमी हे सगळे वेगळे कार्यक्रम घडोवन हाडटात आणि आमचे लोक इतले सुंदर तरेन जे बरेपैकी शिक्षण घेवन बरेपैकी आमचो प्रत्येक ग्रामीण भाग हाजे खूब उदरगत जाल्ली आसा त्या सायबा खातीर सायबान ह्या 50 वर्सां जे तरेन विकास केलो जे तरेन संदी दिली प्रत्येक व्यक्ती खातीर प्रत्येक गांवा खातीर हे जे सगळे सायबाचो जो प्रेम आशिल्लो आनी जो लगाव आशिल्लो जो कार्यक्रमा खातीर सगळ्यांक खबर आसा ताचे खातीर हे विविध कार्यक्रम जिवीत आतां पसून आमी पळयतात की चालू आसा कला अकॅडमीचे अध्यक्ष सायब इतल्या वर्सां आशिल्ले मुख्यमंत्री आशिल्ले तरी पसून अध्यक्षपदी सोडून तांणी कला अकॅडमीची त्या ताका कलाकारां खातीर इतलो ठाव मनान ते सदांच सदैव संदी दिताले तें आमकां खबर आसा तांच्याच पावलार पावल घेवन हांव फुडें सरलां लोककलेचे लोकनाच आसा लोकवाद्य आसा तशें लोकनाट्याचो महत्वाचो असो हो लोकनाट्याचो प्रकार खूब गिरेस्त असो प्रकार सह्याद्रीच्या घाटांत ह्या सगळ्या घाटाच्या आंगापांगार खेळपी कश्टी आनी श्रमाचेर श्रद्धा दवरपी लोक आनी कलाकार कितली वर्सां जाली हो चैतन्यमयी असो संस्कृती संपन्न असो भाषा संपन्न असो कलात्मकतेत संपन्न असो हो नाट्य प्रकार रणमाले महोत्सव ह्या महोत्सवाक फक्त शिगम्या पुरतें एक स्वरूप आशिल्लें पूण ताजी गरिमा ताजी पारंपारिकता कायम राखून सत्तरीतले आमचे भाव व्हडा उमेदीन आनी तितलेच निश्ठेन 14 वर्सां जाली हो रणमाले महोत्सव घडोवन हाडटा आनी सुरवात करप खंयच्याय उत्सवाची वेगळी असता पूण तेजे सातत्य राखप खूब कठीण असता ह्या शिगम्याच्या निमतान घाट माथ्यार धरून दोडा मार्गाच्या महाराष्ट्राच्या बॉर्डरीचेर धरून गोंयच्या सत्तरीच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी कितलेशेच या लोकनाट्य रणमाल्या प्रकाराचेर
विविधता आमकां दिसता. आणि बारीक पळोवपाक गेल्यार ह्या नाच रुपान, गाणे, संगीत, वाद्य आणि संवाद रुपान धोंगा करून वेगवेगळ्या सामाजीक विशयाक हात घालीत मनोरंजन, प्रबोधन आणि संस्कृतीचे जतन करता ही कितली समाधानाची गजाल आणि खूप अभिमानाची गजाल. हांव ह्या रणमाले महोत्सव आयोजीत करप्यांक परबीं भेटयता आणि सगळ्या म्हज्या वडील हयात ग्यात नाशिल्ल्या आशिल्ल्या सगळ्या कलाकारांक हांव वंदन करता आणि ही परंपरा आमची अशी जिवंत उरूं, अशेंच आमी संपन्न संस्कृती संपन्न जावं. ग्रामीण कला आणि सांस्कृतिक संस्था वाळपय हांच्या आणि हेर संस्थांच्या जोड पावलान हो 15वो रणमाले महोत्सव ह्या रावण गांवांत जाता. खूब उमेद जाता की अशे लोक महोत्सव हर एक गांवांत जावचे, जेणे करून आमचे जे सांस्कृतिक दायज आसा त्या दायजा बद्दल सगळ्या लोकांक कळचें आणि त्या दायजाचो संवर्धन आणि संरक्षण जावचें. खास करून रणमाले हे कष्टकरी शेतकऱ्यांचे एक पारंपारीक खेळ म्हणूं येता किंवा एक नाटक स्वरुपांत गांवांतलें राजकारण, समाजकारण एक दीस केन्ना तरी वर्सांतल्यान एक दीस एक गुढी पाडव्याच्या निमित्तान किंवा दिवाळीच्या निमित्तान हे रणमाले गांवांत सादर करताले. तातूंत सोंगां आनी दोंगां घेवन एक समाज प्रबोधन करपाची एक ही एक कला आशिल्ली आणि जी कला संपूर्ण निसर्गाकडे संबंधित आसा. शेतकऱ्याच्या जिवना कडेन संदर्भ आसा. शेतकऱ्यां जमीन, जंगल, पाणी, उदक, जल आणि जण म्हणजे मनुष्य ह्या सगळ्यांचो ह्या रणमाल्याच्या हातून आस्पाव आसा. म्हणून आयज खूब बरें दिसता की अशे महोत्सव हर एक गांवांत जातले आणि तातूंतल्यान खास करून ह्या रणमाल्यान काही प्रॉपर्टीज आसा, म्हणजे शेती कडेन निगडीत आसा, कोयतो आसा किंवा एक नांगर आसा, जूं आसा किंवा नुस्तें धरपाची खूण आसा, ह्या किंवा गांवांत एक घडपी घटना आसा, ह्यो सगळ्योच घटना त्या दिसा त्या रणमाल्यांतले पूर्ण रातभर हो खेळ खेळटाले आणीक त्यो प्रॉपर्टी सध्या लुप्त जाल्यात. त्यो प्रॉपर्टीज आतां आमकां पळोवपाक मेळना कित्याक शहरीकरण जालें आनी त्यो सगळ्यो प्रॉपर्टी दवरपाक जागो ना. तर म्हाका अशें दिसता की प्रत्येक गांवांत गांवच्या मंदिराच्या परिसरांत ह्या प्रॉपर्टीचें सगळें जें कितें आसा तेचें संवर्धन जावचें, जेणे करून येणाऱ्या पिढीक तांकां कळचें की आमच्या पुर्वजांनी हे सगळें संवर्धन करून दवरिल्लें आसा. तेंच्यो ह्यो म्हत्वाच्यो खुणो आसात त्यो हांगा तेंचें संवर्धन जावचें अशें म्हाका दिसता. त्याच बरोबर युवा पिढीन रणमाले हे वेगळ्या तरेन रणमालेचें स्वरूप आतां बदलत गेलां, त्या स्वरुपान सहभागी जावचे. खास करून एक टायम आशिल्लो की स्त्री पात्र जे पुरुष करतालो ते आतां हळू आमच्या यंग ज्यो चलयो आसा तांच्यांनी भितर सहभागी जावचे, जेणे करून त्या रणमाल्याक एक वेगळें स्वरूप येतलें. आणीक गांव दर्शन किंवा आपल्या तालुक्याचें दर्शन सगळ्या जगा मुखार येतलें अशी हांव आस्त बाळगितां आणि ह्या 15व्या महोत्सवाक हांव शुभेच्छा दितां. सगळे कलाकार, परफॉर्मिंग आर्टिस्ट जांचो सत्कार जातलो आणि खास करून वेगळे मानेस्त येतले तांच्या हातान तांचे सत्कार जातलो, तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा दितां आणि